फेलिसिटेबिलिटेड कांय नाशिल्लें, थंय कांय नाशिल्लें तशें. आमी काल आमचे मित्र वास्कोचे, कुर्तोरी, उतोर्दा सगळे आमी मेळून देवीच्या पांयां पडपाक गेल्ले, बेसांव घेवपाक गेल्ले, आमी आशिर्वाद घेवपाक गेल्ले. आनी कोणाक सांगूंक नाशिल्लें आमी. जेन्ना आमी पावले आनी भितर गेले, देवळान गेले, आशिर्वाद घेतलो आनी भायर आयले आनी आमी गाडये लागीं वेताले. तेन्ना एकटो मनीस म्हणपा लागलो, सर आपूण म्हणपा लागलो पंचायतांतलो, आनी मातशे 2 मिनटां आमचे कितें प्रश्न आशिल्ले, कितें इश्यू आसा ते तुमचे मुखार दवरता, 2च मिनटां म्हणपा लागलो. बरें म्हणे. आनी म्हाका आनी आमचे सगळे मित्र आमी 5-6 जाण आमी एका रुमान व्हेले आनी थंय तो पंचायताचो कोण मेंबर काय खबर ना, हो पंचायतान काम करता, तो गेलो आनी तो एक पुडवे घालून आशिल्लो, तो कितें अकाउंटींग करतालो. ताका म्हणपाक लागलो कॅप्टनाक आपयला पूण मातसो तो आयलो. म्हणपा लागलो, सर थँक्यू. तो म्हणपा लागलो, आयलो देवळान, बट आमी हांगा मातशे 2 मिनटांक आमकां हेल्प जाय तुजो. म्हणजे कसलो हेल्प? म्हणपा लागलो, पळय तूं म्हणपा लागलो साऊथ गोवाचो MP आनी पार्लमेंटान खुबशे विशय तुम्ही काडलेले आसा. आमचो एक विशय आसा आनी आमी नॉर्थ गोवाचे म्हूण तूं आमकां पयस करनाका. अरे म्हणे, हांव जल्मान नॉर्थ गोवाचो आसनोड्या, नेबरींग दीस, आनी हांव नॉर्थ आनी साऊथ म्हणटा हांव सगळे गोंयकार आनी हांव गोंयकार म्हूण वावुरतलो म्हणजे सांगा. तांणी पयले 2 विशय रेल्वेचे सांगले. एक एम्प्लॉयमेंटाक जाय, तांच्या भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट इन रेल्वे, आनी दुसरो म्हळ्यार ती ट्रॅफिकेक लागून इतल्यो ट्रेनी येतात ते एवरी टायम गेट बंद जाता, लोकांक त्रास जाता. दिसभर म्हणपाक ट्रेनी येता आनी लोक दोनाय सायडीन कामाक लेट पावता. अगन हॉस्पिटलान पासून वचोंक जाय जाल्यार एम्ब्युलन्स पासून शिरकून उरता. तो हो विशय म्हण 100% हांव घेवन वेता. आनी मागीर ते म्हणपा लागले, हेचे पळय घटनी जाल्या आदल्या दिसा आनी आमचे लोकांचो जीव गेलो, इंजर्ड जाले. ते म्हणपा लागले, पळय प्रशासनान म्हणपा लागलो कांय अरेंजमेंटूच करूंक ना. सरकाराक खबर आसा, इतली वर्सां जाली, पयलीं हजारांनी लोक येताले, मागीर लाखांनी येवंक लागले आनी आतां कोटींनी लोक येतात. सो म्हणपा लागलो अरेंजमेंट कांय ना, कोण येना पळोवपाक कशें चल्लां. आनी असलें जातकूच फर्स्ट टायम जाला म्हणपा लागलो आमचेर ब्लेम घालतात. सो आमी तांकां सांगलें, पळय म्हणे, डिझास्टर मॅनेजमेंट ऍक्ट आतां नवे 2024 पास जाला, सेम ते पयले आशिल्ले ते 2005. तातूंत म्हणे ते म्हणटा की जेन्ना 30,000+ लोक आसता तेन्ना ऑटोमॅटीक डिझास्टर मॅनेजमेंट लागू जाता आनी त्या प्रमाणे तो अरेंजमेंट करचो पडटा. तो जावंक ना म्हणे. हे तुमी म्हणे एडमिनिस्ट्रेशनाक विचार, जेन्ना इन्क्वायरी जातली हे तुमी म्हणे हायलायट करात. इट इज अ टोटल फेलियर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. बट आमी थंय पॉलिटिक्स करूंक सदी नाशिल्ले, कित्याक एक दुखीची हे जाल्ली आसा. बट तांकां आमी एश्युरन्स दिले की काँग्रेस पार्टींच्यान आमी म्हणे कॉम्पेन्सेशन ते सरकारान हे केला, ते 10 लाख आसा ते 20 लाख करपाक लायला. कित्याक जीव वयतकूच आख्खी फॅमिली काबार ती, तांकां कितें तरी हेल्प मेळपाक जाय. तशेंच इंजर्ड आसा 1 लाख, ते 1 लाख इंजर्ड म्हणटा ते भितर कितली डॅमेज जाल्या ती लायफ लॉंग म्हाका दिसता आयुश्यभर तुका भितर डॅमेज काम करपाक जायना, फूल फॅमिली प्रॉब्लेम जाता. सो ते आमी 10 लाख केला म्हणून आमी सांगला. आनी एक तांकां सांगलें, तुमच्यान कसले डिमांड आसा सदां आमचे घाल, आमी आसतले पार्लमेंटान काडपाक जाय. आनी थंय तांकां मागीर बरें म्हणे, ताणी देव बरें कर म्हण. आनी आमी रुमा भायर वचपाक गेले जोतीं घालपाक. तेन्नाच तो म्हणपाक, सर 1 मिनट म्हणपा लागलो. आपण एक ल्हानसो तुवें म्हणपा लागलो वेतालो आनी आमकां कोणें सांगलें तूं आयला म्हूण, तुका आपयलूचो टायम दिलो म्हूण, आनी ताणी म्हाका नाल दिलो आनी हांवें घेतलो तो. ताणी देव बरें कर म्हण. आनी परते वचपाक लागले तेन्ना तो पंचायतान पळय कोण म्हणटालो पळय तो म्हणपा, सराक हें मातशें दी. आनी ताणें हाडलें आनी म्हाका शॉल दिलें. सो इट वॉज इम्प्रॉम्प्टू, नथींग दीस. आतां हें बीजेपी कित्याक हें करता? मे बी टोटल फेलियर जाल्लो आसा तांचो. दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डेथ्स, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस एक्सिडेंट. सेम थिंग या 3-4 दीस पयले जो काँग्रेस पार्टी डिमांड करतालो सेन्सस आनी ते ओपोज करताले, ते लोकांच्या फावरान जाले. जे काँग्रेस डिमांड करताले ते थोडे दीस पयले जेन्ना पहलगाम जाले, टोटल फेलियर ऑफ गव्हर्नमेंट. बट आमचे पार्टीन तांकां तेंको दिलो, फूल सपोर्ट दिलो बीजेपीक. सो खंय ना खंय तांचे कंटिन्युअस तांकां सेटबॅक मेवता. ते डायवर्ट करपाक फेलिसिटेशन आनी कितें लोक पिशेना. आयज ते बारीक समाजाचे लोक मेले, तांकां आमी डिमांड करता कॉम्पेन्सेशन म्हूण तुमच्या पोटान दुखलें.
हे तांणी सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करपा जाय. लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. पळय, तांणी सांगले नाल्ल दिलो आनी शॉल दिले. सपोज ते नाल्ल हाडून दिलो आनी आमी नाल्लाक मानता आनी हांवें सांगलें ना हांव घेना, असली घडणी जाल्ली, जाल्यार तें सारकें? तो इन्सल्ट न्ही. तो बाबडे देवीच्या नांवान म्हाका दिलो की हांव थंय आयला म्हूण, हेच म्हणपाचें मागीर इन्सल्ट केलो म्हूण. सो पॉलिटिक्स करूंक उपकारना. असले घडणी तुमचो डायवर्ट करपाक जो तुमचेर आतां पळय सगळो ब्लेम आयला पळय तो, इतलेंच हांव तांकां एडवायस दितां. जाल्यार देवी तुमकां माफ करची ना.